मोच्या हळगेच्या पेदास सवणाच्या फिरगस घरांक म्हजो मायामोगाचो नमस्कार. आयज हांव हो व्हिडिओ काडूंक कारण कितें तें हांव तुमकां सांगता. सगळे मेळून 4 विशय आसात. हे चारय विशय बरे करून समजून आयकात. तुम्ही म्हणटात अशीच चूक करता, अशीच चूक करता. अशीच चूक करता या आनी कोण चूक करता तें तुमकां आतां कळटलें. आनी जायते जाण आदले मेंबर आनी आदलो पाद्री आसीस खंय मिटिंगे आपयल्या येयना. आसीस मिटिंगे आपयल्याक येयना. तर आयज तुमकां हांव सांगता, आसीस मिटिंगे आपयल्या येयना का आदले मेंबर आनी आदलो पाद्री मिटिंगेक आपयल्या येयना तें तुमकां आयज कळटलें. नोव्हेंबर 10 तारखेक ह्याच वर्साक 10 नोव्हेंबर 2025 3 वरांचेर हळगेच्या पाद्रीन फादर इग्नेशियसान आनीक मेंबरान मेळून मिटींग दवरलें आनी त्या मिटिंगेर म्हाका आपयलें हळगे पॅरिशाचे जे कितें प्रॉब्लेम्स आसात ती डिस्कशन करूंक. त्या मिटिंगेक हांवूय आसलो, लॉयड आसलो, सिमावो आसलो आनी भोवतेक सगळे पीपीसीचे आनी पीएफसीचे मेंबर आसले. पयलो लॉयड उलयलो, दुसरे सिमा उलयलो आनी तिसरो हांव उलयलो. आनी हांव उलयतना कम से कम 1 hour 48 minutes हांव उलयलां. हांवें 1 hour 48 minutes जी कितें हांव उलयलां ती सगळीं डॉक्युमेंट्स घेवन उलयलां. हांवें क्रिस्टाचेर म्हणजे फेलिक्स लोबोचेर आनी आदल्या मेंबराचेर कित्याक केस घातला, ताका कारण कितें, हें सगळें हांवें डॉक्युमेंट घेवन हांव ते दिसाक मिटिंगेचेर आसलो. आनी सगळीं डॉक्युमेंटां एक एक डॉक्युमेंट काडून हांवें फादर इग्नेशियसाच्या हातांत दिलें आनी फादर इग्नेशियसाच्या तोंडांतल्यान तें वाचून सगळ्यांक सांगलें. हांवें ह्या मिटिंगेचेर 2017च्यान जे कितें घडलेलें तें कागदपत्र घेवन हांवें मिटिंगेचेर फादराक आनी सेक्रेटरी जो आमचो मतेस बाब आसा तेका आनी पीएफसीची सेक्रेटरी जी त्रिपन आसा तांकां आनी जितले मेंबर येयल्ले तितल्याकय मेंबराक हांवें A to Z सांगलां. गव्हर्नमेंटच्यान पयशे खंयचेय इगर्जीक हाडलेले, खंयची इगर्ज रिपेरी करूंक हाडलेली, ते पयशे कशे रिलीज करून घेतले, केन्ना केन्ना रिलीज करून घेतले, हे सगळें डॉक्युमेंट हांवें दाखयलें. स्पश्ट आसलें. 2017 एक ठराव पास केल्लो, पोन्नी इगोर्ज सारके करूंक मायनॉरिटीच्यान जे पयशे येतात ते हाडून ती सारकी करची. आनी त्या ठरावाचेर सेक्रेटरी डोमिंग आल्फोन्सोचो सिग्नेचर आसा आनी प्रेसिडेंट पीपीसीचो जो प्रेसिडेंट फादर फेलिक्स लोबोचें सिग्नेचर आसा आनी सील आसा. आनी ठराव पास केलो तेन्ना जितले मेंबर आसले तितल्याची लिस्टय आसा. ते पयशे हाडून कितें केलें, कशें केलें हें सगळें मिटिंगेचेर हांवें डिस्कशन केलां. नांवां घेवन हांवें सांगलां की कोणाक कितले पयशे पावलात, कोणाक कितले पयशे पावलात, कशे पावलात आनी इगर्जीच्या नांवान आश्रमाक काडलेले पयशे ते कोणा कडेन ट्रान्सफर जालात तेवूय हांव थिंगासर डिस्कशन केलां. कोणाचें नांव घेनासतना आनी डॉक्युमेंट नासतना हांव कांय उलोवंक ना. पर्देके पिचेर रावन म्हाका उलोवची संवय ना. स्पश्ट एप्लिकेशनाचेर बरयला
हळेय चर्च म्हणजे पोन्नी इगर्ज सारखे करूंक आमकां 56 lakhs रुपीज लागतात. आमचे फकत आता 75,000 1,00,000 रुपये मात्र आसा आणि वर्साक आमकां 75,000 रुपीज मात कलेक्शन जाता म्हणजे उत्पन्न येता म्हणून ऍप्लिकेशनाचेर बरयल्लेले आसा. ते पासून फादराच्याच तोंडांनी वाचून दाखयला. हे तुमच्या वाड्यावेल्या मेंबराक तुम्ही विचारा, ते विचारूंक जाय. तुमकां आयज हांव उक्तें करता, हांव म्हज्या फायद्याक लागून हें करना. आयज 2019 उपरांत जी भुरगीं जल्मलात, 2019 उपरांत जी भुरगीं जल्मलात त्या भुरग्यांक इगर्ज 2006च्यानच हळगा आसली म्हणून जातलें. इगर्ज 2006 नातिविदास फादर आसतना आनी देवादीन जाल्लो बिशप विलियम डिमेलो आसतनाच आमच्या हळगाक इगर्ज आसली म्हणजे इगर्ज बांदली म्हणून हें रेकॉर्ड उरतलें. पूण 1903 जी बांदला ती इगर्ज खंय गेली तेजे रेकॉर्ड उरचें ना. आतां वेबसायटीर पळयता, वेबसायटीचेर पासून कितें घातला, पोन्नी इगर्ज घायला, नवी इगर्ज आतां पळय ती कितें केला, तुमी मॉडिफिकेशन केला, ती इगर्ज दाखयला. पोन्नी इगर्ज गेली खंय? सो हें सगळें उरूं जायना म्हणून हांवें पुस्तक बरयलां आनी त्या पुस्तकाचे A to Z हांवें बरयल्लें आसा. म्हज्या भाव भयणीनो, इतली फोटिंगगिरी आसतना आसिसाक बोट दाखयनाका. तुमचीच भुरगीं, तुमची नात्रां म्हणटलीं, पोत्रांय म्हणटलीं, हळगा इगर्ज बांदून 25 वर्सां जालीं, 30 वर्सां जालीं, आनी तो पयले खंय वयताले आमी इगर्जी? तुमी जबाब कितें दितली? तुमचे कडेन जबाब आसा? तुमी म्हणटले पयली इगर्ज ती खंय गेली? हे मोगाच्या बापडीनो जावंक जायना. इतिहास सारको उरूं जाय. ताचे उपरांत तुमकां हांव सांगता, खंयचे इन्स्टॉलमेंट केन्ना रिलीज करून घेतले, कोण ते रिलीज करून हाडूंक गेल्ले, हे सगळें हांवें त्या दिसा मिटिंगेचेर उलयलां. A to Z हांवें उलयलां. आनी हांवें हेंवूय सांगलां, जरी तर हांव जें कितें उलयलां तुमकां तर डावट मारता, आतांच सांगा, भायर वचून पुसू करनाका. आनीक तुमकां फकत 50% डॉक्युमेंट मात दाखयला आनी 50% की डॉक्युमेंट हांवें तुमकां दाखोवंक ना. आनी तुमकां तर येवन पळोवंक जाय, म्हज्या घरा कडेन येया, हळगा हांव आसा, तुमकां 24 hours म्हजें दार ओपन आसा, तुमकां हांव तें दाखयतां. चूक कोणाची म्हूण सोदून काडा. ताचे उपरांत फादरान म्हाका नोव्हेंबर 22 तारखेक, गेल्या त्या म्हयन्यात नोव्हेंबर 22 तारखेक 9:38 9:38 सकाळीचे 9:38 AM सकाळीचे म्हाका फादराचो फोन येयलो व्हॉट्सएपाचेर. आनी फादरान म्हाका सांगलें, आसीस, बिस्पान मिटींग दवरला, तुवें येवचें पडटलें, कित्याक तुका सांग म्हणलां. आनीक 2 जाणांक सांग म्हटलां. हांवें म्हटलें, कोणाक सांगूंक जाय? ना, ते आनी कोण तुजें नांव सांगलात न्हू, तेंची तितल्या जाणांक आपोवंक जाय, तेंची नांवां दी. हांवें 11 लोकांचें नांव दिलें. बिस्पा फुड्यान मिटींग करूंक. आनी हांवें नांव दिल्लीं केन्ना? नोव्हेंबर 23 हांवें नांव दिलीं. 22 तारखेक म्हाका फादराचो फोन येता आनी 23 तारखेक हांव 11 लोकांची नांवां दिता 4:30 वरांचेर. आनी ताचे उपरांत 23 तारखेक दांडेली एक मिटींग जाता. दांडेलीच्या गांवांत एक मिटींग जाता. आनी ताच्या उपरांत आनी ह्या मिटिंगाक कोण गेल्ले, फादरा बरोबर कोण गेल्ले आनी कोण, तेजे सगळें लिस्ट आयज म्हजे कडेन आसा.
आणि ताचे उपरांत दांडेली मिटींग जाल्ल्या उपरांत 29 नोव्हेंबर 2025 फादर इग्नेशियसाचो जो आमचो पॅरिश प्रीस्ट ताचो म्हाका मेसेज येता आनी तो मेसेज असो आसा, तुमकां वाचून दाखयता. गुड मॉर्निंग. द forthcoming meeting in bracket 1/12/2025 bracket close is cancelled due to some program. Please excuse us. हो मेसेज म्हाका येता की बिस्पा कडेन दवरलेले मिटींग जे 1 तारखेर 1 डिसेंबराक ते कॅन्सल केला, नॉट पोस्टपोन, कॅन्सल केला म्हणजे म्हाका मेसेज येता. तर हांव म्हणटा जरी तर म्हजी फट आसा जाल्यार हांव मिटींगेक येना, कित्याक म्हजे कडेन फट आसा. जरी तर म्हजे कडेन सत आसा जाल्यार हांव मिटींगेक येता. म्हाका भिरांत ना, म्हाका बिस्पा कडेन व्हर, नाजाल्यार नुन्सिये कडेन व्हर, नाजाल्यार आनी खंय म्हाका व्हर, कित्याक म्हजे कडेन सत आसा देखून हांव मिटींगेक खंय येवंक हांव रेडी आसा. पूण हे आदले मेंबर आनी हो फेलिक्स लोबो मिटींगेक आपयल्या येना, कित्याक तेणें येवंक जाय. बिस्पा मुखार आसूं दी, हळगेच्या आमच्या पेदासावळेच्या फिरगस घरा मुखार आसूं दी, मिटींगेक तेणें येवंकच जाय. आनी जरी तर तो मिटींगेक येना हाचें कारण तुमी सोदून काडा, म्हाका सांगची गरज ना. पूण एक उगडास धरा, जे कितें आमच्या हळगेच्या पेदासावळेच्या फिरगजीक आनी फिरगस घराक जो अन्याय जाला त्या अन्यायाचेर आज न्ही फाल्यां जैत व्हरून आमकां सायबीण दितलीच, हें उगडास धरा. दुसरें सांगता, हांवें फादराक ऑगस्टान लेटर घातलें, सप्टेंबरान लेटर घातलें. कसलें लेटर? की हळगेच्या इगर्जीच्या तर्फेन सेवरीन फर्नांडिसा म्हणलेल्याक मुखंड नेमून म्हणजे मुखंडो दिवंक सगळ्या हळगेच्या क्रिस्तांवांनी सही करून ताका एक लेटर दिल्लें आसा. ताचेरय त्या दिसा मिटींगेर डिस्कशन जालें. आनी फादराक हांवें म्हटलें, तुमकां हांवें लेटर रजिस्टर घातला, म्हजे कडेन कॉपी आसा आनी एडी आसा, तुमी म्हाका रिप्लाय दिवंक ना. पूण आयज मिटींगेचेर हांव तुका सांगता, हांव सगळें बरोवन घेवन येयला, हे भशेन म्हाका स्टेटमेंट जाय. फादराक विचारलें, तुजे कडेन सेवरीन फर्नांडिसाक ऑथॉरिटी इगर्जे तर्फेन दिल्लें कितें डॉक्युमेंट आसा? फादर म्हणूंक लागलो आपणा कडेन ना. हांवें म्हटलें फादर फायलान आसतलें, कित्याक ऑलरेडी इगर्जेचो सील आहा तेजेर, फादरान पळयलो बी, फादरान तें वाचलें बी. आनी फादर इग्नेशियस म्हणटा आपणा कडेन तें ना. ओके फादर, तुमचे कडेन ना न्हू, ना जाल्यार ना म्हण म्हाका बरोवन दिया, आसा जाल्यार आसा म्हण म्हाका बरोवन दिया. जरी तर तुमचे कडेन ना जाल्यार हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, हांव एक तुमी दिवचें स्टेटमेंट हांव बरोवन घेवन येयला. कितें म्हूण? सेवरीन फर्नांडीस म्हणलेल्याक इगर्जेच्या तर्फेन ऑथॉरिटी दिल्लें आनी त्या ऑथॉरिटी लेटराचेर हळगेच्या क्रिस्तांवांनी सिग्नेचर केल्लें. तें लेटर आमच्या इगर्जीच्या खंयच्याच फायलान ना. इतलेंच म्हाका बरोवन दिया म्हटलें आनी हांवें फादराक तें लेटर दिलें. आनी फादरान म्हटलें आपूण थोड्या दिसांनी तुका दिता. हें सगळें वजीर सांगलां फादरान. आनी आयज नोव्हेंबर 10 तारीख जावन डिसेंबर सोंपत येयलो. फादराक हांवें 2-3 रिमांयडर घातली, व्हॉट्सएपाचेर घातली, जाल्यार आज म्हटल्यार त्या रिमांयडराचो म्हाका रिप्लाय ना आनी ह्या सेवरीनाक ऑथॉरिटी दिवंक ना म्हूण तें लेटरी म्हाका दिवंक ना. हाचो अर्थ कितें? हांवें फादराक एकच सांगलें, जरी तर फादर इग्नेशियस तूं तर हें लेटर दिना, तुवें डिफेंड करचें पडटलें, कित्याक ऑथेंटीक डॉक्युमेंट तूं येयल्या उपरांत ना म्हणटोच तुवें तें डिस्ट्रॉय केलां म्हूण जालें. एज फॉर द लॉ, ना जाल्यार म्हाका बरोवन दी.
पूण तूं म्हाका दिना जाल्यार म्हाका लिगली वयचें पडटलें. हांव लिगली वयतलों, कित्याक बायबलान सांगलेलें आसा, तुजो भाव चूक करशी जाल्यार ताका समजून सांग, तो तुका आयकलो जाल्यार तुवें ताका फाटीं हाडलो म्हूण जालो. जरी तो तुका आयकना, दुसऱ्याक घेवन सांग. तांकांय आयकना जाल्यार सभेक कळय. हांवें हे तीनय केला. आज चवथी सभेक म्हणजे म्हाका लिगली वयचें पडटलें. तूं मागीर फाल्यां म्हणनाका फादर इग्नेशियस आसिसान आपल्याचेर कंप्लेंट केला. हांव कंप्लेंट करना. ऑटोमॅटीक ही कंप्लेंट जाता. ऑटोमॅटीक ही कंप्लेंट जाता. तुजे कडेन तर सेव्हरीन फर्नांडिसाक दिल्लें लेटर ना, म्हणजे ऑथॉरिटी दिल्ली लेटर ना इगर्जेच्या तर्फेन, तर तूं म्हाका बरोवन दी की इगर्जेच्या तर्फेन दिल्लें खंयचेच ऑथॉरिटी लेटर ह्या सेव्हरीनाक दिल्लें आमच्या इगर्जेन ना. जरी तर तूं दिना आनी तें लेटर कोर्टाचें म्हाका काण घेवचें पडलां आनी हांवें काण घेतला, तर तुका फादर फाल्यां सेव्हरीनाक लागून त्रास जातले. कित्याक ह्या सेव्हरीन फर्नांडीस म्हणून कोण हांव ताका वळखना. कित्याक तो इगर्जेचो मेंबरूय न्ही आनी खंयच्याय पॅरिशाचो मेंबर न्ही. आमच्या हळगेच्या पॅरिशाचो खंयच्याय ग्रुपाक तो मेंबर ना. पूण हो सेव्हरीन फर्नांडीस म्हणटा कोण हो तुका खबर आसतली, नाल्यार गेल्ल्या फेलिक्स लोबो खबर आसतली. आता उपरांत आनीक तुमकां हांव सांगता. फुलर म्हणटा तो, हो फुलर बेस्ट सोशल वर्कर. ओके, सोशल वर्क करूं जाय, काम करूं जाय, देवाचे बेसांव आसता. पूण तो कॅटरिंग करता म्हूण आयकलां. बोर्डूय मारलो कॅटरिंगाचो म्हजे कडेन आसा. आनी इगर्जेचे सविनेराचेर बी आरोन कॅटरिंग अशें कितें बरयल्लें आसा म्हजे कडेन आहा तें. सो हांवें चवकशी केली. हे कॅटरिंग जो फुलर म्हणटा तो करता, हेका खंयचें परमिशन आसा? सगळ्या डिपार्टमेंटा पळयलें, खंयचेच कडेन ताका परमिशन, लिगल परमिशन ना. ना म्हूण हायजिनीक सर्टिफिकेट ना, मेडिकल सर्टिफिकेट ना, पॉल्युशन सर्टिफिकेट ना, डिग्री ना, खंयची कॅटरिंग डिग्री ना. मागीर हांव पंचायतीक गेलो. पंचायतीक गेता जाल्यार पंचायतीन म्हटलें एक एनओसी ताका आमी कंडिशनली दिल्ली आसा, सगळें लायसन घेवन तुवें स्टार्ट करच्या जाता. परमिशन न्ही, सगळें लायसन घेवन. पूण आयज म्हणल्यार ही खंयची 8-10 लायसनां आसात ताका मेळूंक ना आनी तेणें घेयली ना. हो तुमकां सांगता आपणे कडेन लायसन आसा, हें आसा, तें आसा. आपूण चाणक म्हणल्यार आमचे कोंकणी भाशेन घूर. हो घूर बी जायत म्हाका खबर ना. चाणक म्हणटा ते चाणक्य म्हणल्यार कोण तें खबर ना. हांव कित्याक लागून सांगता, जो मनीस तुमचे कडेन खोटें सांगून घेवन ब्लँक पेपराचेर सिग्नेचर घेवन येयला आनी म्हजेर, शिमावचेर, म्हज्या डॅडीचेर आनी लॉयडाचेर ताणें कंप्लेंट केला आनी तुमकां सांगला बी आमी, आनी तुमी त्याच मनशाक इल्लिगली करतले मनशाक कॉन्ट्रॅक्ट दिता, म्हणजे कॅटरिंग दिता. हेजो अर्थ कितें? तुमी आमचेर कंप्लेंट करून आनी इगर्जेच्या ज्या स्कॅमान भागीदार आसा म्हूण जालें. हे हांव डायरेक्ट आरोप करता तुमचेर. नाल्यार तुमी तांकां विचारना कित्याक? तुमी विचारूं जाय. आमी एक तुमकां नोटीस धाडलें, तुमी विचारलें आमकां नोटीस कित्याक धाडली काय म्हूण. हांवें सरळ सोडून सांगलें. जे कोणाचे बायल मनशाचें हांवें नांव घेतलें लास्ट व्हिडिओचेर, तेका घोव म्हाज्या घरा कडेन आसा, आपल्या बायलें नांव कित्याक घायलें? हांवें म्हणलें बाबा तुगे बायलें नांव अशें आसा, म्हाका घालचेंच पडटा. कोण पळय सिग्नेचर व्हरू येयल्लो तेका विचार, हो तेका विचारना. म्हळ्यार दाल में कुछ काला है म्हणून जालें. पुरा दालच काळा आसा म्हाका खबर ना. पूण आयज हांव कित्याक हो व्हिडिओ करता? कॅटरिंग चालू करतले जाल्यार उणें म्हणल्यार 12 लायसन जाय आनी 12 लायसन नासतना करच्याक जाय. आनी इन फ्युचर कोणेय तरी ह्या फुलर म्हटलेल्या जो इल्लिगली कॅटरिंग करता ताका कोणेय तरी गांवच्या लोकांनी, परगांवच्या लोकांनी कॅटरिंग दिलें म्हणून म्हाका कळलें जाल्यार म्हाकाय ऑथॉरिटी आसा
की क्रायम खंय जाता थंयसर कन्सर्न डिपार्टमेंटाक घेवन वचून रेड घालपाक. आनी इन फ्युचर हांव तें करतलो. तो कोणूय म्हज्या भावान पासून म्हाका ताका कॅटरिंग दिल्यार हांव भावागेर वचून हांव रेड घालतलो. मागीर म्हणनाकात आशिसान असले टायमार तशें करची न्ही आहलें, तशें टायमार तशें. आतां म्हणून पयलोच तुमकां व्हिडिओ घालून सांगता. ताचे कडेन आश्रमाचो कांय ना. आश्रम चलोवपाक ते पेड आश्रम म्हणल्यार व्हडले रिस्क. चॅरिटी आश्रम म्हणल्यार वेगळे, पेड आश्रम म्हणल्यार जाणटे मनशाक कोणी घरचो मनीस दवरता आनी ताका पयशे दिता. हे पेड आश्रम, व्हडले रिस्क. पंचायतीक हांवें कळयला, कन्सर्न डिपार्टमेंटाक कळयला, दिल्लीक कळयला. उगडास करा. आनी दुसरें कॉयर. म्हज्या पेदास सेवणाच्या फिरगस घराक हांव क्लियर करता. पळय म्हज्या डॅडीचे वर्साचे मिस जाले आनी तुमी जायतो लोक हळगा फिरगचेचो आनी बायलोय येवन इगर सगळी भरून डॅडी खातीर तुमी मागूंक केलें. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. पूण ते दीस एक अशें घडलें, हांवें कॉयर गोंयच्यान वयल्लें आनी फादरान म्हाका विचारलें, आपणाक तें इंटिमेशन दिवंक ना. हांवें म्हटलें हांव बायबल वाचतालो. हांव बायबल वाचून तुगेल्या ऑफिसान येता. हांव बायबल वाचलो आनी हांव फादरा कडेन गेलो आनी फादराक हांवें सांगलें. फादर म्हटलें, हांवें कॉयर गोंयच्यान हाडला. कित्याक हाडला आतां तुका हांव सांगता. तुमी म्हाका विचारूंक जाय म्हूण हांवें तुका इंटिमेशन दिवंक ना. म्हज्या डॅडी मामीची 60 वर्साची काजाराची एनिवर्सरी आसली. ते दिसा फादर तूं मिसाचेर लोभ घालून चडता म्हटल्यार तुवें कॉयर आसा म्हटल्यार निमाणें कॉयर तुमचें ना. मागीर आमच्याच भुरग्यांनी पेदास सेवणाक आर्ग हांव नमान करता आनी सर्गेच्या बापा वाखाणणी दिता, जेजू वाखाणणी दिता की म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या भावाच्या भुरग्यांक कॉयर शिकयला. राती न्हिदेर पासून उठून तेमकां कॉयर करा म्हणल्यार ती करता. म्हज्या भुरग्यांनी, भावाच्या भुरग्यांनी मेळून कॉयर करून आमची इगर्जेचे मीस सोबयलें. ताचे उपरांत म्हज्या डॅडीचे म्हयन्याचे मीस येता. त्या दिसाक कॉयराक वाजोवपाक कोण ना. पूण फादरान कितलेशे फावटी फोन करून तो कोण कॉयर वाजयता ताका आपयलें, रिक्वेस्ट करून आपयलें. आनी उपरांत आमच्या भुरग्यांनी आनी आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी मेळून कॉयर केलें. फादर, तुवें फिरगस घराक या फिरगजेच्या युथा या कोणाकी फोन करून 10 फावटी फोन गुंडोवन तुवें तांकां आपयल्यार तुजी किंमत कितली उरली? तुका किंमत आसा? ना. फादरान इगर्जेच्या वावराक या कॉयराक आसूं दी, दत्नीक आसूं दी, या प्रेयर मिटिंगाक आसूं दी, फोन करूं जाय म्हणना. देवस्पणाचें काम तें. पयले दिसा एनोस केलें, येवचेंच. या आसा म्हूण कळ्ळें, येवचेंच. कित्याक आमी येताले तशे. आदले पाद्रीक आमचे बद्दल विचार, तुका कोणें हें सांगलां पळय कितें कितें आमचे बद्दल ब्रेन वॉश केला, तें रॉंग. आदल्या पाद्रीक विचार, फादर विक्टर क्रास्टा विचार, मायकल मोरायसा विचार, एंटनी रॉड्रिगेसा विचार, अनाक्लेटसा विचार, सगळ्या विचार अप टू द कोणतो एडविना कडेन म्हटल्यार विचार नासतना वचून आमी वावर करताले आनी वावर केला आनी फुडें आमी करतले. पूण तूं पळय ह्या लोकांले आयकून ब्रेन वॉश जावन घेवन हे भशेन करता, हें सारकें न्हू. तुवें स्ट्रिक्टली सांगपाक जाय, फाल्यां कॉयर आसा, कॉयराक सगळ्या भुरग्यांनी येवंक जाय. येना जाल्यार आसूं दी, दुसऱ्याक तयार कर. डिपेंड रावं नाका, देवस्पणाक डिपेंड रावूंक जायना. मीस जेजू गेलें आमी भेटयता आनी ते मीस भेटयतना ते मिसाक सोबाय दिवची पडटा. ते देखून म्हाका मीस आमचें सोबूंक जाय. पेदास सेवणाची फिरगजेन जावचें मीस सोबूंक जाय म्हणून म्हाका गोंयच्यान कॉयर व्हरचें पडलें.
आनी ते बरे भशेन तुमी वाजयलें आनी बरे भशेन मीस जालें. तुवें व्हिडिओ घातला, हांवें अख्ख्या मिसाचो व्हिडिओ घातला, बरे भशेन तुवें मिसूय भेटयला, कोयरूय बरें जालें आनी लोकूय खुशाल जालो. पक्षपात करून देवस्पण करप न्ही. हे तुजे कोण थोडे कोयराचे भुरगे वाजोवपी आसा पळय, पक्षपात करता. डायरेक्ट आरोप म्हजो हांव पळयते आसा. आतां न्हू 2017 हांव पळयत आसा, जेन्ना फेलिक्स लोबो येयल्ले तेन्नाचें हांव पळयते आसा. लॉयडाच्या भावाचें काजार वाजोवंक कोण ना, कोयर. लास्ट मोमेंटार मागीर ताणें दुसऱ्या काणगेर केलें. फेलिक्स लोबो तूं कावन्सिलींग कर आनी बरो पाद्री कर, तुका वालोर. पूण तेका चुकीक साथ दिवन तेका वाचोवंक सोदनाका, चुकी साथ दिनाका. कित्याक फेलिक्स लोबोनूच म्हणलेलो व्हिडिओ रेकॉर्डिंग म्हजे कडेन आसा. 2020 इगोर सिमित्री कडेन फेडत्याचे मीस जाताले. त्या दिसा फेलिक्स लोबोन म्हटलें 500 लोकांच्यान 5 घरां कंट्रोल करूंक जायना. पूण आमी पाद्री एकच, हें सत दिसता म्हाका. पूण तशेंच आमी गांवचे लोकूय एकच. तुमी कितेंय करा, आमी गांवचे लोक एकच, एकामेकाक सांबाळून रावन पेदास सेवणाचे फिरगोत्सव वयतले, एक उगडास दवर. परत आनीकदा सांगता हांव सगळ्या म्हज्या लोकांक, पेदास सेवणाचे इगोर्ज आनी पॅरिश आमी सगळीं जाण मेळून भक्तीन आनी उर्बेन आमी सोबयचे आनी बऱ्या भशेन आमी आसा म्हूण दाखोवचें. हेगेले तेगेले आयकून आमी दुस्मानकाय करून घेवचें नाका. आदीं आमी दुस्मान नासले, आतांय आमी दुस्मान ना, इन फ्युचरय आमी दुस्मान जावन रावचे नाका. कोणी केला तेंचें तांकां मेळटलें. पूण न्याय म्हाका दिवंक जाय, म्हाका न्याय दिवंक जाय. पेदास सेवण मायक अन्याय जाल्लो आसा, ताका म्हाका न्याय दिवंक जाय. आतां आनीक थोड्या दिसांनी पॉवर पॉयंट प्रेझेंटेशन येतलें. उणें म्हणल्यार 45 मिनिट्साचें. ताचेर हांवें हालगा पॅरिश फायल कंप्लीट उक्तो केल्लो आसा, A to Z विथ डॉक्युमेंटरी एविडन्स हांवें दाखयल्लें आसा. ते देखून तुमचे कडेन मागता, गांवचे लोक आमी एकवटान देवबिरांतेन मोगान जियेतात म्हूण आमी पेदास सणमा दाखोवया. आमेन. देव बरें करूं.